कळले 43 मरे सगळ्यांक तुमकां येवकार आयज आमच्या ह्या आंदोलनाचे आनी हंगर स्ट्रायकाचो 43rd डे आनी इतले दीस आमी आतां हांगसर हंगर स्ट्रायकार आसा. अजून पर्यंत एक सांगूंक सोदता की सरकाराच्या तर्फे हांगसर कोणूच आमकां पळोवपाक येवंक ना, आमकां मेवपाक येवंक ना. सरकार इतले व्हडले इव्हेंट्स करता, सरकार तुमच्या दारी, मागीर प्रशासन तुमच्या दारी आनी फोंड्या अशा जाग्यार ते जाग्यार ते प्रोग्राम करता. मग हांगसर येवपाक सरकार फाटीं फुडें जाता, सरकारचो रिप्रेझेंटेटीव येवपाक फाटीं फुडें जाता. आमचो आयज डेडलायन सोंपता. आयज आमी अल्टिमेटम दिल्लेलें की आमकां जे कॅबिनेट डिसिजनान रेजोल्युशन पास करून हे दोनूय प्रोजेक्ट हांगसून स्क्रॅप करता म्हणून आनी मागीर आमचे रिनोटिफाय करता एरिया आनी हे रिलोकेट सगळे करता म्हणून आमकां तें आश्वासन हे लिखीत दिवचें म्हणून आनी सगळे DPRs दोनूय डिपार्टमेंटांनी दिवचे, दोनूय प्रोजेक्टांचे दिवचे म्हणून अशें आमी मागलेले. ते अजून आमकां गव्हर्मेंटा कडसून आमी सीएमान अपॉइंटमेंटूय दिवंक ना आनी कांयच जावंक ना. ताकाच लागून आमी हंगर स्ट्रायक हो कंटिन्यू केल्लो आसा आनी आयज सांजचे म्हटल्यार आमची जी आंदोलनाची फुडली दिशा तुमकां कळटली आनी सरकाराक परत सांगता आमी की तुमकां जर दिसता तुमी जाय तें करता तर आमकां जाय तें करपाक आमी रेडी आसा. आमी आतां फुडल्या स्टेजीचेर वयतले आनी सरकाराक तो आमचे कडेन मेवपाक आमच्यो मागण्यो पूर्ण करपाक फाटीं फुडें जाता. ताका सांगतले की कशे तरेन हे तुमी जे लेटर दिला आमकां दिसा ते लिगल आनी कॉन्स्टिट्युशनली वॅलीड ना. कशे तरेन ते 30 तारीख तेंचो नॅशनल प्रेजिडेंट येवपाचो आसलो म्हणून तेंच्यांनी ते आमकां एक दिशाभूल केली. अजून पर्यंत पत्रे तशेंच मशिनां तशी आसा, पंचायतीची कन्स्ट्रक्शन लायसन्स फी 1 कोटी सुमार ती तशीच आसा. सो कांयच अशें एक्शन सरकारा कडसून दिसना की ते हे प्रोजेक्ट हांगसून शिफ्ट करता म्हणून. लोकांचे इमोशनां कडेन भावनां कडेन खेळटा हो सरकार. म्हणून आमी म्हणटा हो सरकार हा तो आदिवासी विरोधी सरकार आसा, एंटी ट्रायबल सरकार आसा, ट्रायबल विरोधी सरकार आसा. जो एवरी टायम म्हणटा की ट्रायबलांच्या वांगडा तेंचे DNA ट्रायबलांच्या वांगडा आसा, पण तेंचे DNA ट्रायबलांच्या वांगडा ना. तेंचे भावनीक आनी सामाजीक ना ते ट्रायबलांच्या वांगडा ना अशें तरी आमकां दिसता. आनी म्हणून आमी हंगर स्ट्रायक हो कंटिन्यू केल्लो आसा. तुमकां खबर आसा गांवान उत्सव चालू आसा. उत्सव चालू आसतना थोडे लोक येता आनी पार्टिसिपेट जाता. असली पाळी ह्या सरकारान आमचेर हाडलेली आसा. आनी एका वाटेन जे सर्वेचे फायनल जॉयंट सर्वे जाता तेजे रिपोर्ट्स फायनल जावपाक तेजें डिस्कशन तेजे वांगडा मिटींग आमची सेपरेटली चालूच आसा. पण हो हंगर स्ट्रायक आतां आनी इंटेन्स जातलो, आनी एग्रेसीव जातलो आनी आतां ते फाल्यांच्यान तुमकां कळटलें की कशे तरेन आमी दुसरे हंगर स्ट्रायकाचे हे जशें आमी इतले दीस केला. आमी प्रत्येक जो हांगा रिस्पॉन्सिबल मनीस आसा, सरपंच जावं पंचायत मागीर पंच मेंबर्स मागीर ZP मागीर MLA हेंच्या दारान वचून ताका विचारला. आमी असेंब्लीचेरूय मोर्चा व्हेलो. आमी हांगसर 26 जानेवारीक रिपब्लीक डे तेन्नाय मोर्चा व्हेलो, 30 तारखेकूय आमी मोर्चा व्हेलो. सो तशे तरेन आमचें आंदोलन चलता आनी आतां नवे तरेन हें आंदोलन फुडें वयतलें. आमची फूल तयारी आसा. आमचे यूथ, आमचे बायलां आनी आमचे लोक सगळे गोंयकार एकठांय रावन ही फायट झगडटा. ताकाच लागून हांव मागता आयज तुषार पिरोडकर आयज आमचो आसा यूथ, तेणी आयज हंगर स्ट्रायक तेणी केल्लो आसा तो आयज फुडें व्हरता हंगर स्ट्रायक. आनी तेणी सांगचें की तेजें मत कशें आसा हेजे बद्दल आनी कितें तेजें मत आहा तेणें कित्याक केलें हंगर स्ट्रायक आयज केला तेणी सांगचें. माझें नांव तुशाल पिरोलकर आनी आयज हांव हंगर स्ट्रायकार आसा. आमच्या आतां गांवांत एक पालखी आसा, तरी आसतना ती आयज पालखी उत्सव सोडून आयज हांव हंगर स्ट्रायकाक गेला. ही परिस्थिती आमकां सरकारान हाडलेली आहा. जर तेणी युनिटी मॉल स्क्रॅप केल्ले जाल्यार आमी आयज आमच्या पालखेचे उत्सवाक आसतले आसले, पूण आमकां ते उत्सव सोडून हांगा रावचें पडटा. कित्याक हो युनिटी मॉल नाका म्हणपाक. आतां सरकार म्हणटा, CM म्हणटा सरकार तुमच्या दारी. आमचे आतां 43 दीस जाले तरी आसतना सरकार आमच्या दारी येवंक ना. आमी परत सरकाराच्या दारी वयता तरी आसतना आमकां हो सरकार न्याय दिना. कितें म्हूण चलयला सरकार?
दोन पानार सरकार जाल्लो आसा. एक उलयता वेगळे करता वेगळे. आयज ही बायलां आपलो उत्सव सगळे सोडून आयज हांगा बसलेली आसा. आयज गांवांत खातीर देवीची पालखी आसा. हे सरकारान आमचे आयकचे, ह्या गरीब ट्रायबलांचे तरी आयकचे आनी हो जो युनिटी मॉल प्रोजेक्ट आहा तो जाता बेगीन स्क्रॅप करचो. इतल्यान मागणे आमचे. देव बरें करूं. माझे नाव पांडुरंग शिरोडकर. आता हो गांव, ह्या गांवाक लागून आमकां लोक वळखता चिमलकार म्हणून. आनी गांवची वळख आमकां एक तळे दिता. हे तळे ना जाल्यार आमचो गांव ना. सरकार म्हणटा तुमच्या दारी, पूण आमी आयज सरकाराच्या दारी वचून येयले. सरकार म्हणटा आमी इंडिपेंडंट आहा. म्हाका जाल्यार दिसना आमी इंडिपेंडंट आहा. आयज जर आमी इंडिपेंडंट आसले जाल्यार आमकां हांगा बसपाची गरज ना. सरकार फक्त आमकां इलेक्शनाकूच यूज करता काय असो एक क्वेश्चन पडटा. म्हजें नांव माधव कुंकळकर. आयज 43 दीस जाले आमी हंगर स्ट्रायकाक बसलेले. ज्या दिसा पयले दिसासून जशे आमी पळय हांगा बसलेले एकठांय, जशी मेजॉरिटी आसली तशी आयज पासून आमची आसा आनी फुडें आसतली. जो पर्यंत जे आमकां सारकें डॉक्युमेंटेशन मेळना आनी हो भ्रश्टाचार स्तंभ आनी युनिटी मॉल स्क्रॅप जायना तो पर्यंत हें फुडें आमचें चालूच आसतलें. आतां अजयान बाबान सांगलां की आमची स्ट्रॅटजी चालूच आसतली फुडें कितें करपाची ती. काल आमची मिटिंगूय जाली, गोविंद बाब बीन गेल्ले थंय. पूण जशें आमकां जाय तशें आजून जावंक ना थंय. आमी कितें मागता तुमकां, जो आमचो दोंगर, जी बायोडायवर्सिटी लेक आहा तो वाचोवपाक आमी तुमकां इतके दीस हें करता. पूण सरकाराक आजून आमचेर असो आमकां न्याय दिवपाक आजून तो आमच्या फुड्यान येवंकूच ना. तर पळोवया केन्ना आमची वाट पळयता ती. पूण आमचो एकूच ठामपणे निश्चय आहा, आमी जो पर्यंत स्क्रॅप जायना तो पर्यंत आमी ओगी रावतले. ह्या सरकाराक मात्तूय आमची चूक लागना रे. येता वयता मरे तो हे सायटीन आनी तरी पूण कळना ताका आमी हांगा बसलेले आहा ती. हे मात तरी चिंतूंक जाय तेणी. जालें आतां कितले दीस तो दीस आमकां हांगा बसयतलो. आमी हिंगा शेव करूंक येता तर बसपाक म्हणून तो असो हाती उडयता तें. केन्ना म्हणून करतलो तो आमचें काम एका बाजून. हाडून हाडून बसूंक तेका मात तरी अक्कल ना. आनी मात्तूय तेका लज दिसना आमची बायलांची. बायलो मरे आमी, तेजी बायल ना तेका आतां कळना आपणाची बायल कशी काम धंदो करता ती. आनी आमी आमच्या भुरग्या बाग सोडून मरे हांगा येवन बसता. हें तेणी मात तरी चिंतूंक जाय, मनार घेवंक जाय आनी तें काम करूंक जाय आमचें. आमचें थंय आमकां दी मरे, तुजेलें आहा तें व्हर. इतल्यान मागता आमी आनी कांय मागना. आमचें सगळें आमकां ना. बरें म्हजें नांव प्रिया. आमी हांगा 43 दीस जाले बसतात. आमच्या सरकाराक, त्या CM सरकाराक, प्रमोद सावंताक आमचे चुचुरे दिसना. तो म्हणटा कितें भिवो नाका म्हणटा पळय. भिवपाची गरज ना. पूण आयज पासून तेणी आमकां आश्वासन दिवना. तुमी चिबलकाराक आपूण आसतना भिवो नाका पूण सांगोकूच ना तेणी. आयज पासून इतके दीस जाले बसता आमी. आश्वासन तेणी आजून आमकां दिवना. भिवपाची गरज ना म्हण. हे म्हाजे CMाक सांगपाचें आसलें. Sampai na, aja nak hari.
आनी हांव आनी ती 2 पार्टिशनां म्हणटा पळय ते ए आनी बी आमकां तितूंतलें कांय समजना आमकां हे दोनूय प्रोजेक्ट नाका ते नाका आमकां बाय हो ती सांगो हय आमकां ते नाकाच हांगा नाका ते नाका. ते हितून पडटा ते आमकां कांय समजना आमी तितकें शिकोंक ना पूण आमकां ते दोनूय प्रोजेक्ट नाका ते नाका हांगा ह्या जाग्यार आनी ते पत्रे बित्रे सगळें काडून व्हर कितें पत्रे व्हर उलयता